भाऊन आणि बडिनो तुमका नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियळाक स्वागत. आज मेयाची 6 तारीख पास्ककाळाच्या 5व्या हप्त्याचो ब्रेस्ताळ. आज आम्ही सा डॉमिनिक सावियो एक विद्यार्थी हासो उडास आम्ही काडटा. एप्रिलच्या 2 तारखेर 1842 इसवेन जल्मलो तो मार्चच्या 9 तारखेर 1857 इसवेंत इटलींत अंतरलो. तर आता आयचो नियाळ करूंक देवाचे उतर आम्ही ऐकूया. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 15 वळी 57 20 आणि 1 पर्यंत. आयचो वांटो कलच्या वाचपाचो मुक्लो वांटो. ಮುಂದುವರಿದ ಭಾಗ. तुमका काल कितें नियाळ केला म्हणो कळीत आसा मो? कळीत ना तर पयलें कालचो नियाळ ऐका आनी एक पोटी. ताचे उपरांत आयचो नियाळ ऐका. अध्याय 15 वळी 57 20 आणि 1 पर्यंत. तो वड जमतेर जायतो वेळ चर्चा जाल्या उपरांत पेद्रू उठलो आणि तांकां अशें सांगा लागलो, भावानो, जुदेव न्हय आसलेल्यांनी म्हज्या तोंडांतली बरी खबर आयकूंक आनी भावार्थाक वेंग मारूंक सुरविल्ल्या दिसातावनूच देवान तुमचे मदलो म्हाका विंचून काडलो म्हूण तुमी जाणात. मनशांची अंतस्करणां जाणा आसलेल्या देवान आमकां दिला तशेंच तांकांय पवित्रोत्म दिवन हेर जातीच्यांकी आपणे पसंद केल्यांत म्हूण दाखयलें. अशें तुमचे आनी तांचे मदें कसलोच भेद ताणें केलो ना. बगार भावार्था वरवीं तांची काळजां ताणें नितळ केली. तशें जाल्यार आमकां जावं आमच्या पुर्वजांक जावं वावोंक तांकां नातलेलें जूं शिसांच्या खांदार दिवन देवाची परिक्षा पळोवंक आतां कित्याक तुमी प्रयत्न करतात? आमकां तारण मेळ्ळां तशेंच तांकांय सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपेन तारण मेळ्ळां तें आमी सत मानता. तितल्यार ती सगळी जमत थंड जाली. बार्नबासान आनी पावलान आपणा मोरिफात हेर जातीच्या लोकां मदें देवान केल्ल्या वर्त्या कुणा आनी असर्या विशयेन सांगलेलें आयकूंक तांणी कान दिलें. हांचें उलोवन जातच जाकोब उलयलो. भावानो, म्हणालो तो, हांव कितें सांगतां तें आयका. देवान जुदेव न्हय आसलेल्यांची कशें पयले फावटी दया केली आनी आपणाच्या नांवाक समर्पिल्ली एक परजा तांचे मदली विंचून काडली तें सिमावन तुमकां विवर दिवन सांगलें. हे प्रावादेच्या उतरांक सारकें ताळ पडटा. कित्याक बरोवन आसा, हाचे उपरांत हांव फाटीं येतलों आनी दाविदाचें मोडोन पडलेलें घर हांव परत्यान उबारतलों आनी कोसलोन पडलेलें उबारन हांव तें नव्यान बांदतलों. हाचे वरवीं उरलेलें मनशाकुळ आनी त्या बराबर म्हजें नांव घेतलेलो परकी लोक सर्वेस्पराक सोदतलो. अशें म्हणटा आदी मागातावन कळीत केल्ल्यो ह्यो सर्व संगती आतां घडोवन येशें करता तो सर्वेस्पर. देखून म्हजें फैसल हें, हेर जातीच्या लोकांतावन सोम्यातय परतल्ल्यांक आमी उपाद्र दिवचे न्हय. तरी पूण
बोंब्यांक भेटोवन दिल्लें कसलेंच तांणी खायनाये, व्यभिचार सुकयचे आणि गोमटी चिरडून मारलेल्याचे वा रगत असलेले मांस खायनाये म्हणून तांकां आमी बर्फीनिशी समजूनी दिजे. कित्याक मोइजेचे नियमशास्त्र कितलेशा संततीतावन हर एक शहरान परगट जातच आसा. हर एक साबत दिसा सिनेगोगान ते वाचतात. देवाचे बुतर हे देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, आतां हें वाचप आखेर जाताना हाचो पयलेचो वांटो खंयचो म्हूण तुमकां कळीत जालें म्हूण हांव चिंता. एखाद्या वेळा तुमी कालचो नियाळ मोतीक हाडूं ना तर, वा कालचो नियाळ आतां फस्ट आयकूं ना तर, कालच्या दिसा आमी समजून घेतलें की जुदेव आणि पाऊलू बार्नबासामध्ये एक वाद विवाद उठलो. कसलो तो? जुदेव म्हणाले, आम्ही देवान विंचून काढलेली परजा आणि आम्ही आता क्रिस्तांव जाल्या. देवान आमचे मध्ये केल्ल्या कराराचो संकेत जावन आम्ही सुन्नत करून घेतल्या. मात्र नाही, मोइजेचे सगळे नियमशास्त्र आम्ही सुकय नासतना पाळता. पूण आतां पळया, हे जेंतील जुदेव न्हय आसले क्रिस्तांव धर्माक येतात आणि ते मोइजेचे नियमशास्त्र पाळिनात, सुन्नत तांणी करूं ना. त्या देखून तांणी क्रिस्तांव जायचे जाल्यार पयले मोइजेचे धर्मशास्त्र पाळिजे, रुली रेग्रो पाळिजे, सुन्नत करून घेवचे, नंतर तांणी क्रिस्तांव जावचे नाका. पाऊलो आनी बार्नबास म्हणालो, ना रे बाबा, तशें जायचे म्हूण ना. पवित्रोत्मो तांचे मदेंय आसा, देवान तांकांय विंचलां. ना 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 ना, तें तुवें सांगचें पुरो आयकोंक जायना. ते पयलें सुन्नत करून घेवन दीत, पयलें जुदेव जावं दीत, आमी पाळचे बरी तेय रुली रेग्रो पाळून दीत, आनी उपरांत क्रिस्तांव जावं दीत, आमकां प्रॉब्लेम ना. तांचे मदें वाद विवाद सुरू जालो. त्या देखून कितें केलें तांणी? या आमी जेरुजलेमाक या. कोण आसा जेरुजलेमांत? जेरुजलेमांत शीस आसात, आपोस्तल आसात, मालगडे आसात, तांचे लागीं विचारया. या जायत या. आतां कितें जालें? जेरुजलेमांत एक जमत आपयली आनी हो समस्यो थंय निवारूंक चर्चा चल्ली. आनी त्या जमतेन कितें घडलें तें आज आमी आयकलें. जायतो वेळ चर्चा जालो, चर्चा जायची. सगळ्यांक तांची तांची अभिप्राय उसारूंक आमी अवकाश करून दिजे. एकलीच आमी शिकचे. घरान जाल्यारी, वाड्यान जाल्यारी, फिरगजेन जाल्यारी, हर एकल्याक खंयच्याय एका विशयाचेर चर्चे जाता आसतना ताची ताची अभिप्राय उसारूंक अवकाश दिजे. तो कोणीय जावं दी, दुबळो जावं दी, ग्रेस्त जावं दी, गुरकार जावं दी, वा इगर्ज राखसो गेटकीपर जावं दी, हर एकल्याक तांची तांची अभिप्राय उसारचे हक्क आसा, ते आमी लेखीचे. जायती चर्चा जाल्या उपरांत पेद्रू उठलो आनी अशें सांगा लागलो. पेद्रू कोण? आपोस्तलांचो मुखेली, इगर्ज मातेचो पयलो पाप साहेबो, जेजून विंचलोलो ताचो ह्या संवसाराचो प्रतिनिधी. आता ताणे सांगलेले उपरांत
सगळी जमत थंड जाली. पळया, पहिले चर्चा जाताना हर एकल्याक तांची तांची अभिप्राय उसारूंक अवकाश दिजे. घरान जाल्यार रे बायली उलोवंदी, घोवी उलोवंदी, भुरगीं उलोवंदी, सगळ्यां उलोवंदी. उपरांत निर्णय घेवचो कोणें? वडिलान. आनी ताणें निर्णय घेतलेले उपरांत तें सगळ्यांक बांदता. सगळ्यांनी तें मानून घेजे. ना हांवें तशें सांगूं ना, म्हाका तें खुशी ना, म्हाका तें लायक ना, हांव पाळिना, हांव विधेय जायना. तशें ना, तशें ना. तुवें तुजी अभिप्राय सांगल्याय सारकें, पूण आतां निर्णय मुखेल्यान घेवंक आसा, हर एकल्यान निर्णय घेवंक जायना. आनी तो निर्णय तुवें सांगलेले प्रमाणे आसचो ना, तुज्या कुशेक विरोध आसतलो, पूण तुवें तो भावार्थान मानून घेजे, तुवें विधेयपण दाखयचें. तेंच घडलें आयच्या जमतेन. पळया, पेद्रू उठोन उलोवंक लागलो आनी म्हणालो, जुदेव न्हय आसलेल्यांनी म्हज्या तोंडांतली बरी खबर आयकोंक आनी भावार्थाक वेंग मारूंक सुरविल्ल्या दिसा तावनूच देवान म्हाका विंचला. देवान म्हाका ताचो प्रतिनिधी जावन विंचला, न्हय मात्र जुदेवांक ताची बरी खबर प्रगट करूंक जुदेव न्हय आसलेल्यांक. मनशांची अंतस्करणां जण आसलेल्या देवान आमकां दिला, तशेंच तांकांय पवित्रोत्म दिवन हेर जातीच्याकी आपणे पसंद केला म्हूण दाखयला. पळया, देवानच ताचो पवित्रोत्म तांकांय दिला. कशें आमकां जुदेवांक दिला, तशें जुदेव न्हय आसलेल्यांकी दिला. आनी पवित्रोत्म तांकां दिवचे मुखांत्र कशें तुमकां ताणें विंचून काडलां की तशें तांकांय विंचून काडलां म्हूण दाखयलां, तांकांय पसंद केलां. अशें आसता तांचे मोदें आनी तुमचे मोदें कसलोच भेद ताणें करूं ना. देवान कसलोच भेद करूंक ना. बगार भावार्था वरवीं तांची काळजां ताणें नितळ केली. पण मग भोवन न्ही बणिनो, पेद्रू आपणाचोच अनुभव तो वांटून घेता. तो न्हिदेंत आसतना ताका एक दर्शन मेळटा. हें हाच्या पयलीं आमी नियाळ केला. आनी त्या दर्शनांत मोळबातावन कसलगी एक वस्त देंवता आनी त्या वस्तूंत सकड नमुनेची मोनजाती आसली. आनी एक ताळो म्हणटा ऊट मार आनी खा. तेन्ना पेद्रू म्हणटा, ना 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 सोम्या, हातूंत थोडे अशुद्ध मोनजाती आसात. कित्या मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे थोडे मोनजाती शुद्ध, थोडे मोनजाती अशुद्ध म्हण आसले. त्या देखून अशुद्ध मोनजाती ते काही नातले. त्या देखून पेद्रू म्हणटा, ना हातूंत सकड शुद्ध न्ही, थोडे अशुद्ध आसा, त्या देखून हांव खायना. तेन्ना तो ताळो म्हणटा, जे कितें देवान रचलां तें अशुद्ध म्हणू नाका, सकडी शुद्ध. आनी उपरांत कोर्नेलियसाच्या घरांत हांव ताका थोडे मनीस येतात, ये आनी ताका पवित्र स्नान दे म्हणून. कोर्नेलियस कोण? एकलो जुदेव न्हय आसलेलो मनीस. आनी जुदेव तसल्यांक अशुद्ध म्हूण लेखताले, अस्पृश्य म्हूण लेखताले. काल आमी ह्या विशीं नियाळ केला. आनी ह्या एका दर्शना मुखांतर देव म्हणटा की शुद्ध आनी अशुद्ध म्हणून तूं विंगड करूंक वचनाका, तूं वांटे करूंक वचनाका. जे हांवें कितें रचलां तें सकड शुद्ध. आनी पेद्रू थंयसर वेता आनी थंयसर ताका पवित्र स्नान दिता. आनी थंयसर तो शिरमांव दिवन आसच्या पयलेंच थंयसर आसच्या लोकांचेर पवित्रोत्म देवून येता. तांचे सांगता वचोंक कांय फाटीं फुडें करिनाका, कित्याक हांवेंच तांकां धाडल्यान. पवित्रोत्म म्हणटा त्या मनशां सांगता वच कोर्नेलियसाच्या घरा,
ते कोणी परकी मनीस न्ही, तांकां हांवें तर धाडलां. पळया कशें पेद्रूक पवित्रोत्मोचो आदेश दिता की वच तांचे सांगता म्हणून. आनी उपरांत कितें घडलें पळया. पेद्रू अशें उलोवन आसतना खंय कोर्नेलियोसाच्या घरा उलोवन आसतना ताचो संदेश आयकून आसलेल्या सोमेस्तांचेर पवित्रोत्मो देवलो. देव न्हय आसलेल्यांचेरय पवित्रोत्म्याचें देणें वतलें. तें पळोवन पेद्रू सोवे सुन्नत केल्ले बावार्थी विस्मीत जाले. कोर्नेलियोसू एकलो जुदेव न्हय आसलो मनीस, जेंतील, आनी ताच्या घरा कोण जुदेव येतात गी, जुदेव येनात, जुदेव न्हय आसलेलेच आयल्यात. आनी तांकां उलोवन आसतना पवित्रोत्मो तांचेर ह्या पेद्रून आपणाचो शेरमांव आखेर करच्या पयलेंच पवित्रोत्मो तांचेर देंवन येता. आनी हें पळयल्ले सुन्नत केल्ले बावार्थी म्हणजे जुदेव विस्मीत जातात. पण तेंच हांगा पेद्रू तांकां सगळ्यांक विवरसून सांगता. आनी आतां तो म्हणटा भावार्था वरवीं तांची काळजां ताणें नितळ केली. पवित्रोत्मो तांचेर देंवन आयिल्लो न्हय ते रुली रेगरो पाळलेल्या खातीर, सुन्नत केल्ल्या वरवीं न्हय. सुन्नत कर न्ही, रुली रेगरो पाळूनी तुजेर भावार्थ ना जाल्यार, मोग ना जाल्यार. तेंच पेद्रू म्हणटा पळया, भावार्था वरवीं तांची काळजां ताणें नितळ केली. भावार्था वरवीं तांचेर पवित्रोत्मो देंवन आयलो. तशें तर तुमी सुन्नत करीजे, तुमी मैजेचे नियमशास्त्र पाळीजे म्हणून वोवंक तांकां नातलेलें तांच्या खांद्यार तुमी कित्याक दितात. पळया पेद्रू म्हणटा तुमी आतां सुन्नत करीजे, तुमी तें पाळीजे, तुमी हें पाळीजे म्हणून तुमी कित्याक तांच्या माथ्यार घालतात. तें करनासतनाच भावार्था वरवीं देवान तांकां पवित्रोत्मो दिला. आमकां तारण मेळ्ळां तशेंच तांकांय सुमे जेजू क्रिस्ताचे कृपेनच तारण मेळ्ळां. ग्रेस, कृपा. त्या देखून देवाची कृपा जोडूंक हांवें तें करीजे, हांवें हें करीजे म्हणून हांवें तें करन हें करन सर्ग जोडचो न्हय. देवान आमकां ताणें जावन साल्वार केलां, ताणें जावन आमकां साल्वासांव बसयलां. त्या देखून तुवें तें करन हें करन सर्ग जोडयेत म्हूण तूं चिंती नाका. तुवें करीजे वय, पूण करच्या पयलें जेजूचो ताची कृपा, ताचें बेसांव उदार मनान आमकां तो दिता. आनी इतलें आयकतच थंयसर जमत थंड जाली. आनी उपरांत जाकोब उलयलो. कित्याक जाकोब जेरुजलेमाच्या इगर्ज मुखेली, जेरुजलेमाच्या इगर्ज मातेचो बिस्पो. आनी ताणें उपरांत म्हळें की आमी तांकां सकड रुल्स रेग्युलेशन्स एप्लाय करिना. बगार 3 संगती खंयच्यो त्यो, बोंब्यांक भेटोवन दिल्लें कसलेंच तांणी खायनाये, वेबिचार सुकयजे आनी गोमटी चिरडून मारलेल्याचें रगत आसलेलें मांस खायनाये. इतलें पाळल्यार पुरो तांणी सुन्नत करचे म्हणून गरज ना. समस्यो परिहार जालो. तर ह्या एका गणितांतल्यान आमी कितें शिकचें. पयले दिसांव आमी ऑलरेडी सांगलां, खंयचेय एक चर्चा जाताना, खंयचोय एक निर्धार घेता आसतना पयलें आमी सगळ्यांक उलोवंक अवकाश दिवचे. फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन. हर एकल्याक ताचो अभिप्राय सांगूंक अवकाश आसा. तो थोडे पोटी क्षुल्लक दिसोंक पुरो, थोडे पोटी सिरियस आसोंक पुरो. पूण क्षुल्लक म्हणटच आमी हांसोन तूं कालें, तुका कितलें गोत्त आसा, तूं शिकोवनाय, तूं तंचो, तूं हांगासो, अशें नकलां करची न्हय, हांसचें न्हय. हर एकल्याक तांची अभिप्राय उसारूंक अवकाश दिवचे. आमी ताका गौरव दिवचे. दुसऱ्यान हर एकल्याची अभिप्राय आयकल्ले उपरांत निर्धार घेवचो मुखेल्यान. आनी तो निर्धार आमी मानून घेवचे, ताका गौरव दिवचे आनी आमी तो पाळीचे.
दुसरें लिसांव. तिसरें लिसांव. पेद्रू एकलो जुदेव आनी ताका ताच्या मनशा सांगातच भोवंकू शुभ वार्ता प्रसार करूंक बरें जातलें. पूण पवित्रत्म म्हणटा, पेद्रू तुवें जुदेवांक मात्र शुभ वार्ता परगट केल्यार पावना, तुवें जेंतिलां सरशीं वचोचें. वस कोर्नेलियोसाच्या घरा वस आनी ताका पवित्र स्नान दी. पळया, ताका ताच्या लोकां सांगाता मात्र बरसूंक बारीच सुलाभ जातालें. तशेंच आमकांय आमच्या इश्टा सांगाता, आमच्या फ्रेंड्सां सांगाता, आमच्या शेजारा सांगाता आमकां उलोवंक, जोक्स करूंक, बरसूंक बारीच सुलाभ. पूण तें सर्कल सोडून दुसऱ्या सांगाता उलोवंक, दुसऱ्या सांगाता बरसूंक बारीच कश्ट. आज देवाचें उतर म्हणटा की तूं बांयतल्या माणक्या भाशेन जायनाका. तुजें काळीज, तुजें मन, तुजी इश्टगात, तुजी दिश्ट इल्ली विशाल कर. विशाल कर. हेरां सांगताय इश्टगात कर, हेरां सांगताय इल्लें उलय, हेरां सांगताय तूं बरसो. भोवनो भयणीनो, अपुर्बायेचो अवकाश आसा हर एका मिसा उपरांत. आयताराचे आमी मिसाक वता न्ही. मीस जावन भायर आयलेंच आमी कोणा सांगता वेळ करचिता. जे कोण आमच्या कुटुंबाचे आसात, जे कोण आमचे फ्रेंड्स आसात, तांचे सांगता. हर एक आयतार आमी कितले नवे फ्रेंड्स केल्यात, कितल्या लोकां सांगता, नव्या मनशां सांगता आमी वचून हात मेळयला. क्रिस्तांव न्हय आशिल्ल्यांक जेजू विशयी सांगचें सोडा, तांचे सांगता फ्रेंडशीप करचें सोडा. पयलें क्रिस्तांवां सांगता आमी फ्रेंडशीप करया, पयलें क्रिस्तांवां सांगता उलोवया. इगर्जेक येवच्या लोकांतय आमकां कितल्या जाणांची वळख आसा, कितल्या नव्या फ्रेंड्सांक आमी केला. भोवनो न्ही भयणीनो, देवाचें उतर आमी केवळ आयकल्यार पावना. बरें जाता फादर तुमचो नियाळ आयकूंक, असले शिकोवन आमी आयकूंक वचूना. पोरण्या तेस्तामेंताचेर पयल्या वाचपाचेर पुरा फर्स्ट टायम आयकोवचें. कितली जाणवाय हांवें जोडल्या हें पुरा कळीतच नातलें. म्हूण जायतीं जाणां तुमी म्हाका सांगतात मॅसेज करून, वॉयस मॅसेज दिवन, देवा कर गा बारीच बरी गजाल. पूण बरें जालां म्हूण सांगल्यार मात्र फावना. बरें जाल्लें म्हज्या जिवितांत बरें करून हांवें कितलें पाळलां. हो नियाळ आयकल्ले उपरांत म्हाका तुमी सांगा कितल्या जाणांनी नवे फ्रेंड्स केल्यात. जावं पुरो येवच्या आयतारा तुमी मिसा उपरांत नव्या क्रिस्तांवां सांगता कितल्या जाणांक तुमी भेटतल्यात सांगा म्हाका. कितल्या जाणां सांगता तुमी फ्रेंडशीप करतल्यात सांगा. त्या देखून देवाचें उतर आयकल्यार मात्र पावना. बरें जालें म्हूण सांगल्यार पावना. बरें जायचें जाल्यार आमी तें बऱ्यान पाळिचें. तयार आसांगी? आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भूनिवासियानो सर्वेस्परा संदिग्धां गाया. परमेश्वराक हरसिया, ताचें नांव वाकणा. सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. ताचें तारण दिसपडतें गाजया. जनांगा मोदें ताची महिमा प्रगट करा. सरपर्जांक ताची विस्मितां कळया. सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. सर्वेस्पोर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गजून सांगा. प्रितुमी ताणें तीर केल्या ती बिलकूल हलची ना. सरपर्जांची न्यायनितिकाल तो सर्ती करतलो. सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोवीड पिडेतावन
कश्टतल्या पासोत मागणे. मोगाळा बापा, तूं ससना तावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळटाय आनी चलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दिता. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टातना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशी येता. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सगळ्यांक सासणीक जिवीत लाभय. कोवीड पिडेक वोकात कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानिनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. हें वॅक्सीन पिडे विरोध सुस्चांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतिल्ल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्तांची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शापीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टोवच्या आनी भुखे नासच्या भावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबूं दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टतल्यांक तुजी बुसावण लाभय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांच्या भलायके पिडेन कश्टतल्यांक सवस्काय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो.
तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो, तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर लिविन अँटनी कर्मेलीत, ऑरियन फर्नांडीस पुणे टाउन, वॅलेन्सी फर्नांडीस गोवा टाउन, लिल्ली कार्डोजा कल्ला मणकूर मंगळूर टाउन, म्युरेल डीना मोरेस जोगेश्वरी मुंबई टाउन आणि शेर्लिटा मोंतेरो शक्तीनगर मंगळूर टाउन. तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच गॉडविन आनी ज्योती डिसोजा गुरपूर मंगळूर टाउन, जेराल्ड आनी फ्लोरिन डिसोजा कुवेट टाउन, अशोक आनी एनेट सुवारेस न्यूझीलंड टाउन, फेलिक्स अँटनी अँड एंजेला मेलिंडा मिनेझस मुंबई आतां ओमान टाउन, जेरोम आनी शीला क्रास्ता दोंबिविली मुंबई टाउन, झेवियर आनी त्रिशिंदा गुदिनो गोवा आतां दुबय टाउन काजरसो दीस संभ्रमतात. त्या सांगाता रॉबर्ट आनी एव्हलिन डिसोजा बेंगलोर टाउन लग्न जिवितसो रुपयाळो जुबले, सिल्वर जुबली ऑफ वेडिंग आचरण करतात. तुमकां सुमेस्तांक या दिसाचे सुभाशय. तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर देवाची आशिर्वादां आमी मागता. काल न्ही पोळो आमचो एक ब्रदर म्हळ्यार पाद्राप जायनासतना शाश्वीत रितीन ब्रदर जावंक ताणें चिंतलें. मॉर्गन आतायदे म्हणून गोंयचो 60 वर्सां प्रायसो अवचित्त आस्पत्रेक येतना वाटेर हार्ट अटॅक जावन सरलो. रेग्युलर चेकअप करच्याक आस्पत्रेच्या वाटेर आसतना तो अंतरलो. ताका सर्वेस्पोर देव सस्नीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमी मागया. भोवन आनी भयणीनो, थोडी म्हजे लागीं विचारतलीं, फादर तुमी मिसाची तेसावां घेतात गे म्हणून. खंडीत जावन मिसाची तेसावां आमी घेता, पूण ते मीस ऑनलायनीर आसचे ना, पूण आमच्या कॉवेंतांत आमी तें भेटयता. जर तुमकां अशें मिसांची तेसावां दिवंक जाय जाल्यार म्हाका तुमी संपर्क करियेत. हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.